राजभाई तुमकां काल मांद्रे पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो एक्स्ट्रॉशन केसीचेर आनी काल मागीर तुमचें मेडिकल एग्जामिनेशन जालें आयज कोर्टान हाडलो अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की तुमची बेल जी आसा ग्रांट जाल्या एक्झॅक्ट कितें हो मॅटर कितें फेक कंप्लेंट सत्यमेव जयते जी ऑर्डर पळय आयज कोर्टान ग्रांट केल्या म्हाका आनी पास केल्या न्हू ती ऑर्डर वाचल्यार तुमकां लक्षांत येतलें तेंच्यांनी म्हाका तो प्रेशरायज करून येल्लो पळय तो ऑर्डरींनी क्लियरली म्हटलेलें आसा हें इल्लिगल अरेस्ट म्हणून हांवें हेच्या फुडें कांय उलयना तुमकां हांव ती ऑर्डर पळय आसा ती तुमकां हांव सर्व करता ती ऑर्डर ती वाचल्या उपरांत तुमकां क्लियर कळटलें तेंच्यांनी कसो म्हाका इल्लिगल अरेस्ट करून मार्गे पुरुश हाडलेलो पळय तो पूण एक्झॅक्ट अरेस्ट करपा फाटलें कारण कितें म्हणून आतां हें कोणें कंप्लेन केली कितें म्हणून आतां हें कशें आसा पळय मे फेराच्या बाबतींत तुमकां आमच्या एडवोकेटान कंप्लीट ब्रीफ केल्लें आसा जें हांव कांय उलयना सांगलां तिणें एडवोकेटान आमच्या HD नायकान सांगलेलें आसा आनी म्हाका परतें कांय सांगपाचें नासा हांव कोर्टाचें धन्यवाद म्हणटा कोर्टान म्हाका न्याय दिलो फुडली लढाई आमकां लडपाक जाय तेच्या पेक्षा चड भाश्य करून कांय फायदो ना देव बरें करूं अपार्ट फ्रॉम बॉन्ड आनी कितें तुमकां बेल कंडिशन्स आहा कांयच आमकां कंडिशन बी कांय घालूंक ना तेंच्यांनी सांगलां फक्त स्टँडर्ड कंडिशन कंडिशन घातला कशें जेन्ना तुमकां पळय केन्ना आपयतले मांद्रे जेन्ना तुमी अटेंड जाय सब्जेक्ट टू तेंच्यांनी आमकां नोटीस सर्व करची पडटली 24 hours ती केल्या उपरांत आमी थंयसर एपियर येतले म्हणजे एक्स्ट्रॉशन केस जी आसा ही फॉल्स आसा तेणी ऑर्डरच वाचा तुमी न्हू ओके. तुमकां सिवील कोर्ट्सान अरेस्ट करप म्हणून कितें रिजन आसलो तितून कांय ना तेच कळना न्हू आतां तुमकां तेच म्हणटा तुमकां ऑर्डर धाडटा ती ऑर्डर वाचल्या उपरांत तुमकां क्लियरली कळटलें कोर्टान कितें म्हणलें हांव म्हणिना म्हाज्या तोंडान काल तुमकां अरेस्ट केलें न्हू तेन्ना कितें म्हणून तुमकां अरेस्ट करून ना कांय हाडलें सांगूना म्हाका पयलीं तेंच्यान घरांतल्यान हाडलो न्हू कांयच सांगूना मागीर सांगलें तुमकां म्हाका आयडी दाखयले कांयच दाखोवंक ना म्हाका तें कशें केलें तुमी ते तेंच्या बाय फोर्सबली वाडून काडून कितें घेतला. जाणा हें ओके कितें आसा जाणा हो आवाज बंद करपाची जे पळय आयज गोंयांक लागून झगडटात तेंचो आवाज बंद करपाचो आनी कांय ना तुमी म्हाका एक सांगात जेन्ना पुलिशेक मनीस तर जायो जाल्यार तेंच्यांनी पयलें लॅटर धाडूंक जाय की बाबा तूं पुलिशेन येवन मेळ म्हणून नाजाल्यार जे मांद्र्या पुलिशेन आमच्या सालिगांव पुलिशेक कळोवंक जाय की तुमच्या हितून गांवांत एक असो आमकां मनीस आहा तो जावो म्हणून तांकां कळोवंक जाय विदावट तांकां कळयनासतना तांबडी गाडी घेवन काळ्या आरशांची गाडी घेवन गुंडा टायप वचोन तांकां गोट धरप एरेस्ट करून गाडयेन घालून हाडप हें सारकें न्हू म्हणजे हें कोणाच्या प्रेशराचेर 24 तारखेर कंप्लेंट करता आनी 24 तारखेर दुखोलता हो खंयचो कायदो कंप्लेन त्याच दिसा जाल्ली ज्या दिसा कंप्लेंट करता त्या दिसा येवन ताका उखलप म्हणजे कितें म्हणजे हें सगळें आतां आमकां कळोन येयलें सरकार पुलीस आनी बिल्डर हे सगळें मेळोन हें गोंय फिनीश करपाचें काम हेंचें चालू आहा कित्याक आयज ताका लेटर नासतना उखलप म्हणजे कितें अरे लेटर दिवंक जाय बाबा तूं कोणाकूय कसलोय तर गुन्हेगारी आसलो ताका एक लेटर धाडूंक जाय घरा बाबा तूं येवन आमच्या पुलीस स्टेशनार हाजीर जा जरी तर जालो ना जाल्यार तुमी ती कारवाय करूंक जायी अशें आयकूंक येयलें की हे 6 ते 7 म्हयन्या पयलीं कितें तरी एक्स्ट्रॉशनाची कंप्लेन दिल्ली आनी ते खंय आसले स म्हयने आरे बाबा 6 म्हयने ते म्हणटा न्हू तो नासलो तेजो तो डेली फेसबुकाचेर येता हां फेसबूक वॉट्सॅप तुमच्या चॅनलांतल्यान ताजेर तर सदांच येता सदांच सरकाराच्या आड सदांच करप्शनाच्या आड तो बॉम्ब मारतात तेन्ना तुमी खंय आसले तुमी 6 म्हयने खंय न्हिदलेले हे कोणाच्या दबावाचेर जाला हें दबावाचेरूच हें कळना हें सारकें ओपन मरे दबाव मरे हो हे दबावाचेरूच ताका उखल्ला आनी हें कितें तेजो आवाज बंद करपाक पूण हेणी सजमावपाचें एक राजेशाचो आवाज बंद केल्यार 25 राजेश उत्पन्न जातले पूण राजेश बाब अशें कितें जाल्लें पूण आहलें अशें कितें तें एक्स्ट्रॉशनाची केस हांव हितून कितें सांगता कोर्टान जी ऑर्डर पास केल्या ती वाचल्या उपरांत तुका लक्षांत येतलें हांव म्हाज्या तोंडान सांगिना आमी कोर्ट हो फायनल म्हणटा कोर्टान जेन्ना डायरेक्शन दिता खंय ऑर्डर पास करता पळय कोर्ट बेश्टी करिना न्हू ती कोर्टाची ऑर्डर तुमी पळया तेन्ना तुमकां ताका लागून म्हणटा सत्यमेव जयते पुलीस खंय तरी फेलियर जालें हितून आयज सांगता तुमकां ज्यान विचारलें तांकां एक्स्ट्रोशन म्हणटा पळय तो कसो खंयच्या कायद्यार तेंचे कडेन आवाज ना मरे जबाबूच ना एविडन्स आहा ते म्हणटा एविडन्सूय ना तेंचे कडेन तेंचे उलोवपाक तेंचे कडेन जायना आन्सर करूंक जायना जालें कोर्टान मागीर हे हितून सिद्ध जाता म्हणजे तूं म्हाका सांग एक्स्ट्रोशन म्हणलें लायलो ताका एक्स्ट्रोशन म्हणून आनी सगळे आनी बाकीचे पळय आहा न्हू हे बिल्डरांचे पळय दलाल आहा न्हू तेवूय हे जाले फेसबुकाचेर एक्स्ट्रोशन अरे बाबा विदावट एविडन्स कशें तुमी एक्स्ट्रोशन म्हणून येता प्रूफ आहा तेणी कोणान दाखयल्यो सुरयो मागले पयशे कितें आहा तुमचे कडेन कांय ना प्रूफ कांयच नासलो अरे खंय प्रूफ आहा आतां तेणी फुडल्यान आमच्या जजी फुडल्यान आवाज तोंड बंद जालें मरे तेंचें पुलिशेच्यान ते
एडवोकेटाचें जनरल म्हणल्यार तुमकां एडवोकेट ब्रीफ करतलो. सर कितें पॉयंट्स कोर्टान आर्ग्यू जाले जी बेल जी ग्रांट जाली कित्याक काल जो एक्स्ट्रॅक्शन म्हणून मांद्रा पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो. सो बेजिकली जालें कितें एज पर दी सेक्शन ताका जी लायल्या सगळी सेक्शन्स 7 years अप टू 7 years पनिशेबल आसा. फक्त एकूच सेक्शन जे आसा ते अप टू 10 years आसा. सो तरी पूण कायद्यान ताका कितें आसा ती 35 नोटीस दिवपाचीच आसली ती ताका दिवंक ना. आनी मेन म्हणल्यार ते ऑफेन्स काल रजिस्टर जावन कालूच अरेस्ट केलो पळय. सो कोर्टान फक्त 2 क्वेश्चन पोस्ट केले आयो की बाबा वेदर दीस अरेस्ट इज लिगल ओ इलिगल which the IO failed to answer any such question. So court has categorically observed that the arrest itself in non-compliance of the Supreme Court directions, the arrest is illegal. Secondly, court posed another question to the IO asking to justify what was the urgency of arrest. The IO failed to answer that also. Court has very specifically observed that the IO has failed to justify the arrest because of the urgency that was shown by the IO on an offence which the IO also does not know when the offence was committed. He simply says that from October till May the offence was committed. But when a question was asked when the offence was registered, when the offence was committed, the IO failed to answer a single question. So that is when court, without going into the merits of the application, directly held the arrest illegal, and on that ground court has granted us bail. What was the demand by the from the police that regarding the custody? Police were in fact asking for police custody, which we objected when the remand papers were placed before the honorable court. We objected, saying that the arrest itself is illegal, so there is no question of granting a single day of custody to the police. In fact, one more thing which the court has taken due note of, that the IO in a very cyclo-style manner had made a statement in the say that the court has already granted police custody, which the court has observed in the order, which a copy of that order will be uploaded by end of today, which will be shared with. But is the arrest even legal by wearing civil clothes in this matter? That was one of the questions posed by the honorable court to the IO, which the IO again remained silent. Whether he was in uniform at the time of arrest, whether there was a police vehicle that was used, the IO remained completely silent. Not a single question was answered by the IO that was posed by the honorable court. So apart from not answering, any reprimand was given or anything that No, court outrightly refused the request of police custody. Yes, thank you. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु. दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्दी जियो.